My name is Govind Ankush Gorkar. I'm I'm in 8th standard and my school name is Government High School, Ambede Nagargaon. आज आम्ही निरंकाराच्या एक देवळान येयले आणि त्या देवळान आमकां खूब तशी आमी सकयल एक झर आसली त्या झरी कडेन गेले आनी थंयसर आमकां झाडां मेळ्ळी खूब तरेची आनी सरान आमकां तेजें इन्फॉर्मेशन सांगलें म्हणजे आमकां आनी एक झाड दिसलें की ती रुमटा अशी भायर इल्लेली आसली यू शेपार आनी आमकां खबर ना ती कसली ती. मग सरान आमकां सांगलें की त्या भितून म्हणल्यार बारीक बारीक अशे होल कशे आसता त्या होलासून ते ऑक्सिजन घेता आनी तांकां जमनीन ऑक्सिजन मेळना कित्याक ती जमीन आसता ती म्हणजे दलदल आसता त्या खातीर ते आमकां भायर येता रुमटा आनी ते होल आसा तातूंत तांकां ऑक्सिजन आनी पाण्याचें बरें हें मेळटा. आनी परत आमी दुसरे म्हणजे आमी अशे दुसऱ्या सायडीसून येयले आनी आमकां आनी एक निरंकाराचें दुसरें देवूळ मेळ्ळें. ते दुसऱ्या देवूळ आमी सकयल येयले आनी त्या फाटल्या वाटेन एक जागो आसलो बारीकसो. त्या बारीकशा जाग्यार आमी बघले की तरेतरेची झाडां आसली तरेतरेची फुलां परत अशे बारीक बारीक अशे हे येयल्लेले आनी आमी बघले एक बकेट फूल म्हण आसलें बकेट हे म्हणून आनी ते बघलो कडे आमकां म्हणल्यार सोचूंक पडलें हे आनी कशें काय म्हणून. मग सरान आमकां सांगलें अशें अशें म्हणून ते बी आसता म्हणून तितून पाणी बी आसा म्हणल्यार ते हे जाता. आनी परत आमी मगे अशे येयले आनी सुकी झाडां आसली बघलेली आमी ते बारीक बारीक फंगस येयल्लेले आनी ते फंगसाचे बघले जाल्यार एक जेली फंगस म्हणून आसलें येल्लो जेली फंगस ते आमी हात लावन बघले बघ ते जेली भशेन आसले. त्यार आमकां मागीर तेजे बद्दल आमी सराक विचारले सर अशें अशें कशें ते म्हटलें आनी सरान आमकां तेजे इन्फॉर्मेशन सांगलें आनी आनी ते आनी आमी हितून दुसऱ्या हितून म्हणजे आनी एक सांगपाचें आसलें की दुसऱ्या हितून आमी दुसरें देवूळ आसलें न्हू निरंकाराचें तितून गेले तेन्ना ते झाडाचें नांव जायफळ आसलें म्हणजे रानटी जायफळ रानटी जायफळ आसलें. ते इंग्लीश नांव आसलें इंग्लीश नांव मायरस्टिका तेच. आनी काय ना आमकां एनवायरमेंट आनी आमकां स्कुलाच्या भायर शिकयलें ते आमकां मातशें एक्सपिरियन्स खूब बरें मेळ्ळें एक्सपिरियन्स हेजे भायर शिकता म्हणून